मार्कूचें शुभवर्तमान. दोंगरार चडून जेजून आपणाक जाय तांकांच आपयले. म्हणटोच ते ताचेशीं गेले आनी आपणा बरोबर आसचे पासत आनी प्रवचन करूंक तांकां धाडचे खातीर ताणें 12 जाण नेमले आनी पिडा रोग बरो करूंक आनी देंवचार काडूंक तांकां पदवी दिली. आनी सिमांवाक पेद्रू म्हूण नांव घालें आनी झेबेदेवाच्या पुतांक जाकोब आनी हांच्या भावांक जुआंवांक हे दोगांक पोर्नेचीस म्हणजे गोडगोडाचे पूत म्हूण आड नांव दिलें. येर हे आंद्रे, फिलीप, बार्तेलेम्यू, तॉमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब, तादेव, उर्बेवंत सिमांव आनी तांचो घात घेतलो तो जुदास इस्कारियोत. देवाचें उतर हें.